रवींद्र भवना खाची आयज म्हत्वाची एक दुसरी मिटींग जाली आणि कितें सजेशन जालें आणि केव्हा पर्यंत हे रवींद्र भवन प्रोसेस जाता? सगळ्यात पहिली मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हणजे आख्या पेडणे तालुक्याचे रवींद्र भवन तुया गांवांत जाता. तेका लागून आयज ऑफिशियल मिटींग तुया पंचायत अलॉंग विथ सरपंच आनी पंच मेंबर तांकां घेवन तशेंच सगळे आमचे कलाकार हांकां घेवन आयज एक नॉर्मल पयली फॉर्मल म्हणजे फर्स्ट स्टेजीचेर प्रेजेंटेशन जालां कशें आसपाचें म्हणजे कलाकारांक स्टेज कशी जाय कितली लेंथ ब्रेथ तेची कितली जाय सिटींग कॅपेसिटी कितली आणि कितें कितें फॅसिलिटीज जाय जे तांकां ते जेन्ना आपली कला सादर करपाक दुसऱ्या हेतून वयता रवींद्र भवनात तांकां डिफिकल्टीज कितें जातात ते हांगासर इनपूट करून ते फूल रवींद्र भवन सारकें म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट रवींद्र भवन आमी करपाक सोदतात. त्या प्रमाणे मिटींग जाले. मिटिंगाक खुबशे वेरियस इश्यूज आसले जे कलाकारांक फेस जातात ते तेंच्यांनी सांगल्यात आणि कन्सल्टंट ते आयकूनय घेतला आणि नेक्स्ट प्रेजेंटेशन म्हणजे कंप्लीट प्रेजेंटेशन ते 15 दिसान जातले आणि ते प्रमाणे प्रेजेंटेशन जाल्या उपरांत आमचे कलाकार सॅटिस्फायड जाले म्हणजे तांकां जे जे जाय ते थंयसर जाल्या उपरांत आमी टेंडर फ्लोटिंगाक वयतले. म्हणजे आमी चड करून म्हणजे डिसेंबरा पयलीं फावंडेशन स्टोन घालूंक सोदतात ताका लागून ते काम चालू म्हणजे काम प्रोसेस बाकीचो पेपरवर्क चालू केल्लो आहा आणि म्हाका दिसता डिसेंबर मेरेन डेफिनेटली फावंडेशन स्टोन पडटलो. आता सर नवीन कला मंत्री इला तेंचे कडेन जाले चर्चा बी काय? तेंचे कडेन इनिशियली आमी जेन्ना रवींद्र भवन तेंचे काणकोणचे पळोवपाक गेले ते स्वताहून प्रेजेंट आसले आनी तेंच्यांनी स्वता फिरोवन आमकां दाखयलो म्हणजे कशें कितें आहा तें आणि काणकोणचे सगळ्यात बरें रवींद्र भवन अशें सगळे कलाकार म्हणटा म्हणून मुद्दाम गेल्ले. हांव पर्सनली गेलो परत ते आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आर्ट अँड कल्चरचे ते थंय आसलेले आणि तेंच्यांनी सगळ्या कलाकारांकूय गायड केला आणि सजेशनां दिल्या जे तांकां फेस जाल्या तेंचे प्रोजेक्टा वखदार आणि म्हाका ते बेगिनात बेगीन हे आमचे रवींद्र भवन पेडण्याचे आहा ते डेफिनेटली सक्सेसफुली सुरवात जावन कंप्लीटूय जातले. अशें जावचें ना की सुरवात जाली आनी बंद पडलें अशें जावचें ना. कित्याक जेन्ना खंयचोय प्रोजेक्ट घेता तेन्ना तेजो बजेट एस्टिमेट बजेट कितलो आणि फायनान्शियल एप्रुवल इम्पॉर्टंट ते केल्या शिवाय फुडें वचपाक व्हेरी डिफिकल्ट जे आमी सगळे घेतलेले आसा आणि त्या प्रमाणे रवींद्र भवन हे जातलें. आमकां दिसता सर मांद्रे मतदारसंघात अशें केन्ना तितलो म्हणजे मोठ्या एमावंटाचो प्रोजेक्ट जावंक नासलो. म्हाका दिसता हो रवींद्र भवन 100 कोटी पेक्षा जास्त, मागीर एक्वेरियम आहा, मागीर हॉस्पिटल आहा, मागीर इंडस्ट्री विस्तार आहात. कशें तुमकां सहकार्य मेळटा सीएम कडल्यान? आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रत्येक म्हणजे प्रोजेक्टाचे बारीकेन बारीक म्हणजे आमची एवरी 3 महिन्यांनी 4 महिन्यांनी मिटींग जाता आणि एवरी 6 मंथ्स सगळे रिव्ह्यू मिटींग सगळे प्रोजेक्ट्सांचे जे प्रोजेक्ट आमी सुरवात केले जे प्रोजेक्ट पयलींचे पेंडींग आहात ते कंप्लीट कशें जातले त्या प्रमाणे आमी प्लॅनिंग करून आमकां फूल सपोर्ट आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहात तशेंच सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आहात ते कॉपरेट करतात आणि बेगिनात बेगीन सगळे प्रोजेक्टूय कंप्लीट करपाचे फाटल्यान लागल्यात. आतां तुमी पळयता आसतले प्रोजेक्ट करता आसतना आमकां मेन म्हटल्यार रोड डांबर म्हणटात ते खड्डे पडल्यात सगळे पडले इश्यू पण ते इश्यू कितें जाता आमी अंडर केबलिंग घातला 30 MLD पायपलायन गेल्या आणि म्हाका खूब वायट दिसता कित्याक हांवूय त्याच रोडांतल्यान वयता आनी खूब त्रास जाता लोकांक ताका लागून हांव माफी मागता म्हणजे आमच्या मांद्र्याच्या जनते कडेन की तांकां थंय त्रास डिफिकल्टी करची पडटा पूण केन्ना कसली गोश्ट करतलो न्यू प्रोजेक्ट हाडटलो नाल्यार नवीन फॅसिलिटीज दितलो जाल्यार हे खंय ना खंय कळ सोडची पडटा. सो ते रिक्वेस्ट म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान की सगळ्यांनी हे अंडरस्टँड करून घेवंक जाय. पूण इतले एश्युरन्स दिता की हे म्हणजे दिवाळी जावन बेगिनात बेगीन रस्त्यांचे कामूय स्टार्ट जातले आणि हॉट मिक्सिंगूय जातले कित्याक मॅक्झिमम आमचे कडेन वर्क ऑर्डर सगळे दिल्ले आहात कॉन्ट्रॅक्टर रेडी आहात. फक्त सगळ्यांक खबर आसा जो पर्यंत हॉट मिक्सिंग प्लांट जायना तो पर्यंत हॉट मिक्स करूंक मेळना रोड. सो रस्ते हांव एश्युअर करता बाय मार्च मॅक्झिमम रोड कॉन्स्टिट्युन्सी क्लियर आसतले आणि विथ गटर इतली वर्सां रस्ते आसले पूण ताका सायडीच्यान गटर्स नासले आणि गटर्स नासल्या कारणान रस्त्याचेर उदीक उरताले आणि रस्तो पिड्ड्यार जातालो. हे जावचें ना. हे सायडीच्यान सगळे गटर्स बिटर्स घेतले अलॉंग विथ रोड एंटायर सगळे ब्युटिफिकेशन जातले कॉन्स्टिट्युन्सीचे आणि हे जे प्रोजेक्ट नवीन घेतल्यात आणि पेंडींग प्रोजेक्ट म्हणजे हॉस्पिटल जाले. हॉस्पिटल ऑलरेडी टेंडर प्रोसेस स्टार्ट केलो इक्विपमेंट घेवपाचे
तशेंच इलेक्ट्रॉनिक आमी एक्विजिशन ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां हेचे लिंक रोडाचे सुकेकुळान टू आमचे इलेक्ट्रॉनिक सिटी आनी थंयसर स्कील डेव्हलपमेंट ब्लॉक बेगिनात बेगीन इनॉग्रेटूय करतात कित्याक थंय 3 प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी काम करप चालू जाल्ले आहा आनी थंयसर आतां रिक्वायरमेंट आहा ती 1000च्या वयर भुरग्यांची आहा. जर स्कील डेव्हलपमेंट ब्लॉक रेडी जालो जाल्यार थंय ट्रेनिंग तांकां दिवन त्या कंपनीनी तांकां कामांक हें करूंक मेळटलें. पूण एश्युअर करता एका वर्सा भितर मॅक्झिमम सगळीं कामां आहात ती सुरवात जातली. पेडणेकरांचे एक स्वप्न असले, पेडणे तालुक्याचे स्वप्न असले, पेडणे तालुक्यातल्या कलाकारांचे स्वप्न असले की रवींद्र भवन हो प्रोजेक्ट पेडण्यान येवपाक जाय आणि फाटल्या 25 वर्सां पासून तो खंय तरी धारगळी जाता तुयान जाता अशें खुबशे चालू आसले पूण प्रॅक्टिकली तो जाय नासलो. आतां जीत भाईच्या टर्मान तो तुयान आमच्या पंचायतीन फायनलायज जालो रवींद्र भवन आनी बरो स्टँडर्ड प्रोजेक्ट जाला. तोय बी ऑलरेडी जमीन जी आसा ती त्या डिपार्टमेंटान एक्वायर केल्ली आसा. तेन्ना जमनीचो विशय सॉल्व जाला तेन्ना 100% प्रोजेक्ट रवींद्र भवन हो आमच्या तुये गांवांत जाता आनी तो प्रोजेक्ट जाल्ल्या कारणान आपल्या तुयांतल्याच न्हू तर पेडणे तालुक्यांतल्या तमाम कलाकारांक अशें म्हणटात की पेडणे तालुक्यांतले कलाकार इंटरनॅशनल लेवलचेर न्हू तर इंटरनॅशनल लेवलचेर गाजलेले आसात. जशें की श्रीधर पार्सेकर संमेलन जाता, श्रीधर पार्सेकर ते एन दत्ता सारखे कलाकार जे आर्याबेज आमचे ते लता मंगेशकरा वांगडा सुद्दां हें केलें तेंच्यांनी म्युझिशियन म्हणून बरें नांव गाजलां. सो ह्या सगळ्या कलाकारांची भूमी पेडणे तालुक्यात एक बीज आसा कलाकारांची. पेडण्यातली भूमी जी आसा ती कलाकारांची भूमी. ह्या भूमीनसून फक्त भात शेती न्हू शेंगदाण्या सारखे पीक न्हू तर कलाकारांचे पीक भायर येता आनी त्या खऱ्या त्या जमनीक जर न्याय मेळटलो न्हू आनी भुमिपुत्रांक जर पेडण्याचो न्याय मेळटलो जाल्यार रवींद्र भवन हे पेडणे तालुक्यात जावंकूच जाय आसलें. ते 25 वर्सां पयलींचें स्वप्न तेच्या पयलीं स्वप्न काय साकार जाता, प्रत्यक्षान ते दिसता आनी तेचो हेका म्हणटा आमी करता करविता किंवा जेचो शिल्पकार जीत भाई आळेकर मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार त्याच्या टर्मान तो प्रोजेक्ट उदयास येता तेन्ना ते आमचें स्वप्न आसलें आनी आमचें तें भाग्य की आमी आयज तुवें पंचायतीक लीड करतात. तुवें पंचायतीचे आमी सगळे पंच सदस्य आसतात. आमच्या हितून कारकिर्दीन तो प्रोजेक्ट जाता हेचें बी श्रेय आमकां वयता आनी ह्या सगळ्या गोश्टींचो आनंद आसा आनी स्वप्न प्रत्यक्षान स्वप्नाक पंख फुटले अशें म्हटलें जाल्यार वावगें ठरचें ना. सो आमकां खूब उमेद आसा की रवींद्र भवनाचो प्रोजेक्ट आमच्या पंचायतीन जाता. आमी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी आमकांय बी स्वताक शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.